देव बरो दीस दिवंक तुमकां सगल्यांक म्हज्या मोगाळ भावा भयणींनो. म्हजें नांव जॉन डिसूजा आनी हांव कानोयचे गांवांत रावतां. म्हजे रचलेल्या कवितेचें नांव जावन आसा कोंकणी आमचो मायभास. कोंकणी आमचो मायभास. आयकात तुमकां सगल्यांक सांगता एक गजाल. आमचें ल्हान सुपुर्लें धाकटुलें राज्य गोंय. सगळे कडेन सोबीतकायेन भरला, पूण सगळे परस सोबीत ताची मायभास कोंकणी. जय कोंकणी भास, जय कोंकणी भास. गोंयांत लोक उलयतात भाशा तरेक तरेक, जावं कोंकणी, मराठी, हिंदी, इंग्लीश, कन्नड. पूण चडांतलो चड लोक उलयतात कोंकणी, कित्याक तर आमचो मायभास कोंकणी. जय कोंकणी भास, जय कोंकणी भास. आदी लोक कोंकणी भाशाचेर आड गेले. गोंयचो मायभास मराठी करूंक वावुरताले, पूण जायत्या लोकांनी कोंकणी खातीर झुजले आनी झगडले आनी निमाणें कोंकणीच जिखले. जय कोंकणी भास, जय कोंकणी भास. गोंयकारांनी कोंकणीचो चड मोग करप गरजेचें. घराघरांनी गांवागांवांनी कोंकणी उलोवन गोंयचें नांव वयर काडपाचें अशें सगल्यांनी आमी मागचें. जय कोंकणी भास, जय कोंकणी भास. देव बरें करूं.